अत्यंत महत्त्वाचो ट्रेडिशनल सण म्हणजे वास्कोचो सप्ताह. त्या सप्ताह केल्ली कितलीं वर्सां जालीं हांव न चुकता येता, दामबाबाचें दर्शन घेता. दामबाब आमचो मडगांवकारांचो एक ग्रामदेव आनी अत्यंत बरे पद्दतीन हो कार्यक्रम उत्सव जाता. म्हणून ह्या उत्सवाक आनी एक एड केलां बाब दाजी सरकार आनी ताच्या घरकान्नीन की दिव्यांगां खातीर एक स्पेशल पॅविलियन लायलां. हें खरें म्हणल्यार कौतुक करपा सारकें काम, कारण आज खरी मदत जाय आसता ती दिव्यांगांक खूब आदार जाय पडटा. एज जशें वाडटा तशें तांचे मुखार खूब प्रश्न उपस्थित जाता आनी म्हणून तांच्या खातीर एक पॅविलियन लावन तांकां आपले स्वताच्यो वस्तू करता त्यो विकपा दिवप हें एक अत्यंत बरें कार्य, देवाचें कार्य अशें म्हटल्यार वाट ठरपाना. तें कार्य केलें म्हणून हांव दाजी आनी ताच्या घरकान्नीन तांची सगळे टिमीचें अभिनंदन करता की एक तांणी खरेंच एक बरें जें फिस्ट फेस्तां जात्रो सगळें जाता. पूण अशा वेळार आमी नॉर्मली दिव्यांगाचो विचार करना. दिव्यांग इज दॅट वर्नरेबल सेक्शन ऑफ द सोसायटी वीच रिक्वायर्स कॉन्स्टंट हेल्प फ्रॉम द सोसायटी. गव्हर्मेंट करतात पूण सोसायटी जो पर्यंत तांकां मदत करना तो पर्यंत ते आपले स्वताचे हाजेर उबे रावपाक करना. तें काम आज दाजीर आनी ताच्या घरकान्नी वास्को शहरांत ह्या सप्ताहाच्या निमित्तान केलां म्हणून हांव तांचें अभिनंदन करता. आनी म्हाका खात्री आसा की हें आतां सगळे कडेन चलतलें, कारण आतां ताणें एक सेट केलां एग्जाम्पल. बाकीच्याय कडेन खंय जाता थंय असो दिव्यांगा खातीर एक स्पेशल पॅविलियन दवरपा खातीर हांवूय प्रयत्न करतलो की तांकां सांगतलो की बाबा एक दिव्यांगा खातीर स्पेशल पॅविलियन दवर आनी वस्तू करप, तांकां हेल्प करप, ते विकप. हांगा ताणें आतां कपड्याच्यो पोतयांचें इनॉग्रेशन केल्लें आहा. कपड्याच्यो पोतयो ओल्ड कपडो घेवन पिशव्यो करून ताज्यो त्यो फ्री सगळ्यांक दितात, प्लास्टीक नश्ट करपाक. त्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करतां आनी परत एकदां सप्ताहाच्यो सगळ्या गोंयकारांक शुभेच्छा दिता. जय